म्हापसा पालिकेन 2023-24 वर्सा खातीर मार्केट वाठारांतली पे पार्किंग फी आनी सोपो कर वाडोवपाचो एकमतान थाराव घेतलो. अंदू पे पार्किंगची बोली निविदा 1 कोटी रुपयांची आसतली. थारावा प्रमाण पे पार्किंग आनी सोपो कराचो दर दुपेट केला. नगराध्यक्ष प्रिया मिशाळाचे येजमानके खाला बिरेस्तारा 6 एप्रिलाक पालिका मंडळाची विशेष बसका जाली. पळयात. आयज आमची म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाची मार्केट आनी पे पार्किंगेचेर इमर्जन्सी मिटींग जाल्ली. तितून आमी मार्केट सोपो आसा तो 2023 2024 हो इनसायड शेड आसा तेका 40 रुपीज केल्या इन्क्लुडींग गार्बेज आनी आवटसायड आसा तेका 25 इन्क्लुडींग गार्बेज. प्लस तितून इन्क्लुडींग ते जे व्हेकल होलसेलर येता मॉर्निंग तेजे पर व्हेकल आसतले 500 आनी दुसरे आनी व्हेकल म्हणजे दोन तरेचे व्हेकल आसा ते 300 आसतले. टोटल आमचो बीट आसा तो 2,42,24,000 आसा. आनी दुसरे पे पार्किंग आसा ते तेका आमी 10 रुपीज फॉर 2 व्हिलर आनी 20 फॉर 4 व्हिलर. तितून बीड आसा ती 1 करोडाक वयतली. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.